ही ह्या म्हयन्यांतली जुनांतली निमाण्या आठवड्यांतली म्हणपाक जाता ही ढगांची जी हालचाल आसा, जी गती आसा, मुवमेंट आसा, ती पळोवपा सारकी आसता. कित्याक ती नैऋत्य कडच्यान सावथ इस्ट वेस्टा कडच्यान वारो जो तांकां दिकुळटा त्या दिशेन ती मुवमेंट आसता. ती पळयता आसतना खुबदां अशेंय दिसता की जे पयलीं सलग आशिल्ले ढग आसतात ते बिलग जातात. ढग, कुपां, मेघ, कितेंय म्हणात तुमी तांकां, क्लाउड्स विलग जाता किंवा डिफ्रॅगमेंट जातात म्हणटा आमी. ते फ्रॅगमेंटेशन जाता तांची पिसां कशी पिसुडल्या भशेन फुडें फुडें वतना ती सामकीच तांचें अस्तित्वूच नश्ट जाल्लें दिसता. म्हणजे ते कुपां आसा ती आतां लाखांनी टन हें उदक वयर आतां बाश्प स्वरुपान आसा, ते कंडेन्स जायना वयर, म्हणून झप करून तो पावस पडना. ताका थंडसाण जाय आसता, ते उदकाची वाफ आसता ते उदक जावपाक. ही प्रक्रिया जी फेज ट्रान्झिशनाची आसा ती बी एक निसर्गांतलो सायन्साक खबर आशिल्लो चमत्कार म्हणपाक जाता. कित्याक हें विज्ञान बरें मुखार पावलां. सामान्य मनशाक आतां वाफ आनी ढग आनी तातूंत उदक कितलें आसा आनी ताजें वॉल्यूम कितलें, वजन कितलें, ह्या कुपांची गती कितली, ताजें कंपोजिशन कितें, तातूंत बायोलॉजिकल आयस न्युक्लियाय म्हणून पावस तयार जावपा खातीर कांय कण लागता, कांय जीव लागता, कांय सुक्षीम जीव लागतात, ती कांय कल्पनाच नासता. कवी, साहित्यीक बी हांची वेगळीच कल्पना आसता. तांकां फक्त पयल्या वयर तीच कुपां दिसता, तांचे आकार, रंग हें सगळें तांकां भुलयता. पूण तांचें विज्ञान जें आसा आनी तांची जी हालचाल आनी तांची गती आनी तांचे डायनॅमिक्स आनी सगळें तांचें टेक्स्चर, कलर, टोन हें सगळें आतां एक सखोल विज्ञानांतलो संशोधनाचो विशय आसा. आनी तो आतां 4 वर्सां हांव बसून हांगा एकाच जाग्यावेल्यान ह्या बाल्कनींतल्यान हांव पळयतां. कित्याक म्हाका एक उक्तें कॅनवास कशें मळब मेळ्ळां आनी त्या मळबाचेर हांव संशोधन करीत आसतां. सकाळ, दनपारां, सांजचें आनी रातचेंय बी रेकॉर्डिंग चालूच आसता. ह्या जगांतलो एक सगळ्यात पॉवरफूल सॅमसंग S24 हो अतिशय पॉवरफूल कॅमेरा म्हजे कडेन आसा. तो चंद्राचे पृश्ठभाग पळोवंक शकता. ताका मून कॅमेरा म्हणटात 100 टायम्स. आनी म्हाका जाय जाल्यार आतां झूम करून हे ढगांच्या आतां कुपांच्या पोटांतय वचपाक जाता. आनी आतां हांव म्हजें झूम 2 पटीचें आसा. हांवें आतां 3 पटीन वाडयलां. हें झूम हांव 6.5 टायम्स हांवें वाडयलां आनी हें हांवें 10 पटीन वाडयलां. हें हांवें 15.6 वाडयल्लें आसा. 22 टायम्स हें वाडयल्लें आसा. आनी आतां 25 मॅक्झिमम व्हिडियो काडटा आसतना तुमकां झूम मेळटा हाचेर, सॅमसंगाचेर.